नमस्कार मेस्त गोंयकारांक आनी येवकार आमच्या प्रेस भवनाक. आज आमचे बरोबर आसा आमचो मडगांवचो कन्व्हिनर सावियो कुतिनो, मॅडम लालन पार्सेकर मेंबर आनी पणजेची प्रतिभा बोरकर आनी हांव लिंकन गोम्स. आमचो आजचो प्रेस कॉन्फरन्स जो आमी घेतला तुमी सगळ्यांक पळयल्लें आसतलें, मिडियाचेर ऑलरेडी काल न्यूज येयल्ली. आमी SIR अवेरनस करपाक मडगांव चालू केल्लें आनी तेजेर डिटेलान सावी बाब तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन दितलो. सावी. नमस्कार. हो इश्यू जावन आसा आतां SIR म्हण सुरवात जाल्ली आसा. इनफॅक्ट इट इज ऑन द फॅग एंड. इंटेन्सीव रिविजन ऑफ रोल्स ही प्रक्रिया चालू आसा, सुरवात आसा. आनी तेन्ना आमकां सगळें खबर आसा की इलेक्शन कमिशन कंटिन्युअसली अपील करता पॉलिटिकल पार्टिजान की तांणी पार्टिसिपेट जावचें आनी तांणी कॉपरेशन दिवचें म्हण इलेक्शन कमिशनाक ह्या रिविजन प्रोसेसान. आनी त्या आदाराचेर आमी मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आमी डोर टू डोर एक कॅम्पेन सुरवात केल्ली आसा. काल सुरवात केली आमी. आनी ही कॅम्पेन म्हळ्यार कशी, आमी प्रत्येक घरान वचून आमी तांचे कडेन विचारतात की तुमकां फॉर्म मेळ्ळा, फॉर्म भरून दिला, तुमकां 2002 जे रोल आसा ताजे डिटेल्स तुमकां जाय, हें आमी तांचे कडेन विचारप करून तांकां जाय जाल्यार जाय ते भाशेन आमी कॉपरेशन दिवपा खातीर आमी हो कॅम्पेन सुरवात केल्ली आसा. काल आमी आझाद नगर म्हण थंय गेले मडगांव. हो पार्ट नंबर 14 ऑफ मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी थंय आमी घरघरांनी जेन्ना विचारलें जाल्यार आमकां प्रत्येक घरांतल्यान एक बाराय नासतना प्रत्येक घरान आमकां सांगपा लागलें की आमकां जे एक्नॉलेजमेंट फॉर्म आसा तें दिवंक ना. फॉर्म भरून घेवन गेले, दोनूय फॉर्म 2 कॉपीज आसतात त्यो, दोनूय कॉपीज BLO घेवन गेल्लो आसा. आनी जी एक्नॉलेजमेंट एक कॉपी दिवपा आसता, कायद्यान दिवपा आसता, ती एकूय घरान दिवना. आनी आमी एज बी बाय प्रोसिडींग आमी जेन्ना मुखार एक घरान वयता तेन्ना मागीर सडनली BLO बी आयले थंय. आनी तो एक एक्सक्यूज दिवपा लागलो की आपूण तें दिवना कित्याक तें सांडटलें म्हण. आतां हो कसलो एक्सक्यूज तो आमकां समजना. ते लोक हें एक्नॉलेजमेंट फॉर्म सांडयतले म्हण ताणें खंय दिवना, सगळीं एक बराबर दितलो म्हण अशें सांगलें म्हणटा. सो हें आमकां खंय तरी कन्विन्सिंग दिसना. इट्स अ लेम एक्सक्यूज बेसिकली आनी इरिस्पॉन्सिबल एक्सक्यूज. आतां आमकां एक कितें आसा की सगळे कडेन एक दुबाव जाता की anti-BJP जे वोटर्स आसा तांकां खंय तरी रोला वयल्यान बारावपाचो एक प्रयत्न जावपाक शकता. आनी त्या कारणाक लागून आमकां जाय की जें कायद्यान प्रोवायड केल्लें आसा की एक्नॉलेजमेंट कॉपी ती तांचे कडेन दिवपाकूच जाय, ती तांचे कडेन आसपा जाय. कित्याक फाल्यां सपोज ड्राफ्ट रोलाचेर तांचें नांव ना जाल्यार तांकां कांय प्रूफूच ना सांगपाक की अब्बा आपण हें दिल्लें म्हण फॉर्म हें पळय. सो त्या हेजेर आमी इन्सिस्ट करता की तांकां ते फॉर्म दिवचे म्हण. आनी हे कालचें जे इन्सिडंट जाल्लो त्या हेजेर आमी चीफ इलेक्शन ऑफिसराक आमी एक रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा टू द चीफ इलेक्शन ऑफिसर हांगा आल्तिनो पणजी रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आहा हे सगळे डिटेल्स घालून. सेकेंड आमी हेंवूय नोटीस केल्लें आसा की हो जो पार्ट नंबर 15 आसा इट इज अ एनक्लोज्ड एरिया. हेज्या पयलीं आमी हेजेर उल्लेख केल्लो आसा. आनी थंय एक्चुअल घरां अबावट 125 आसा. 125 वयर घर आसपाकूच शकना कित्याक 3 सायडीन कंपाऊंड वॉल आसा आनी 4थी सायडीन मेन रोड आसा. सो घर वाडपाक आनी येना प्रश्न येना. पूण जेन्ना आमी रोल पळयतात जाल्यार तेजेर हावज नंबरींग जें जाता जाल्यार 280 सुमार वयता हावज नंबरींग. सो हें जावपाक कारण कशें तें आतां कालूय कळून येयलें. आनी हें BLOन स्वता एडमीट केल्लें आसा की सपोज एक ओरिजिनल LOT, दीस इज अ कोंकण रेल्वे रिहेबिलिटेशन एरिया आहा ही. आतां जो ओरिजिनल LOT सपोज हांव आसा, म्हजें थिंगा नांव आसा, म्हगेलें एंटायर फॅमिली नांव आसा थंय त्या रोलाचेर पार्ट 15चेर. आतां हांव ऑलरेडी शिफ्ट जालो, एक दुसरे कडेन शिफ्ट जालो, हांवें थंय रेंटान लोकांक दवरल्या. सो तांचीं नांवां एड जाल्या ह्या घराचेर आनी म्हजीय बी आसा. मागीर हो टॅनंट आहा तो गेलो, तिसरो टॅनंट येयलो आनी एक फॅमिली येयली, ताचीं नांव एड जाल्या. सो हें मल्टी लेयर इलेक्शन रोलाचें एडिशन जाल्लें आसा आनी त्या कारणाक लागून हें 280 सुमार आमकां घर दिसती पडटा. सो हें खंय तरी रॉंग. आनी जेन्ना आमी BLOक प्रश्न केलो जाल्यार तो म्हणटा अशें तशें आसता तें काय म्हणटा घर आहा न्ही तांचें. सो मल्टी लेयर परमिटेड ना हें BLO स्वता खबर ना आनी तो एडमिटूय करता की ते भाशेन आमी एड केल्लें आहा. सो हेंवूय बी आमी नदरे मुखार हाडला इलेक्शन